हाली भौशीक सुवातांनी गेल्या उपरांत जो तो आपली सेक्युरिटी पळयता आनी कित्याक पळोवचें ना. पालिका आसूं वा सरकारी खातीं टॅक्स पेयरांच्या बॉल्साक खार घालतातच. मागीर अपेक्षा ह्यो आसतल्योच. फोंडा मार्केट लोकांक असुरक्षीत दिसपाक लागला, कित्याक तर कॉम्प्लेक्सांतली उजो पालोवपी यंत्रणा इबाडल्या. व्यापारी वर्ग चिंतेत आसा. पळयात पुराय रिपोर्ट. फोंडा मार्केट कॉम्प्लेक्सांतली उजो पालोवपाची यंत्रणा इबाडिल्ल्यान गिरायकां आनी विक्रेत्यांनी भंय उक्तायला. मुळात उजो पालोवपाची जी यंत्रणा आसा तिची देखरेख करूंक नाशिल्ल्यान यंत्रणाच कळमेल्या. फायर हायड्रंटच्या पायपांक कळम चडल्या. निमणे अग्निसुरक्षा लेखा परीक्षण 2023 जाल्लें. त्या वेळार उजो पालोवपी पथकान पालिकेक गरजेचे उपाय घेवपाचो सल्लो दिलो. मार्केट कॉम्प्लेक्स जी बिल्डींग आसा ती आमी लेटर केल्ली म्युनिसिपालिटीक की ती सिस्टमा ती चलना म्हणून. सो ताजेर आमी 2023 एक जॉयंट इन्स्पेक्शन केल्लें. ते जॉयंट इन्स्पेक्शनान आमचे आदले अधिकारी अजित कामत सर, असिस्टंट डिव्हिजनल ऑफिसर, तसोच हांव पर्सनली सुशील मोरजकर स्टेशन फायर ऑफिसर, जेई फोंडा म्युनिसिपल कावन्सील, तशेंच बाकीचे तेंचे स्टाफ हेंच्या भितर आमी जॉयंट इन्स्पेक्शन करून आमी तांकां ऑलरेडी रिटर्न हें दिल्लें आसा की जी बिल्डिंगेची फायर सेफ्टी सिस्टम आसा ती चलना म्हणून. सो तेंच्यांनी ती आमी रेक्टिफाय करतले अशी तेंच्यांनी हें दिल्लें आनी रिटर्न आमकां कळयतलें म्हणून हें केलें, कित्याक आमकां परत रिइन्स्पेक्शन करपाक पडटा जे जाग्यार शॉप्स आनी लोकांचे हे बिझनेस चालू आसता. 2018 फक्त तेंच्यांनी कितें केलां, बिल्डींग फक्त ग्रावंड फ्लोर आहा तेंचो ती शॉप्स ऑक्युपायड केल्ली आसा. सिस्टम जी तेंची आसा जी आमी 2023 जी इन्स्पेक्शन केली ती सिस्टम टोटली बंद पडले तेंची आसा आनी ती आमी रेक्टिफाय करपाक लायला. पॉयंट्स तांकां ऑलरेडी बरोवन दिल्ले म्युनिसिपालिटीक. नवनगरपालिका मार्केट कॉम्प्लेक्स 12 वर्सां उपरांत आतां चालीक लागला. कपडे आनी हेर विक्रेत्यांनी वेवसाय सुरू केला. फुडल्या कांय दिसांनी आनीक विक्रेते इमारतींत येतले. देखून उजो पालोवपी यंत्रणा सुसज्ज आसप काळाची गरज अशें एक्टिविस्टांकय दिसता. लोकांची गर्दी वाडल्या. देखून फायर सेफ्टी जायच. इमर्जन्सी यंत्रणाय तपासपाक जाय. इमर्जन्सी वेळार भायर वचपाची दारांय दवरपाक जाय अश्यो कांय सुचोवण्यो येयल्यात. भंय कितें दिसता? हय, भंय म्हणजे कितें आसा, केन्ना कितें जाय सांगूंक जायना न्हू. म्युनिसिपालिटीचे प्रिकॉशन घेवन ते सगळें जाग्यार घालूंक जाय. फायर प्रिकॉशन कितें आसा पळय न्हू, फायर हायड्रंट आनी कितें आसता पळय न्हू, ते सगळें वेवस्थीत करचें. कांय पायपान पुरा करचें म्युनिसिपालिटी सगळें सेफ्टी दवरचें, सगळ्यांक बरें पडटलें. तुमी दुकानदार कितें लेटर बी दितले? आमी आतां तुमकां सांगता न्हू प्रेसा की तेजेरूच म्युनिसिपालिटीन कितें तें करचें, एक्शन घेवची. हय एक्शन घेवची. फाटल्या दिसांनी पळयत जाल्यार हांगसर म्हापसा सायडीक त्या अर्दान एक उज लागून व्हडलो इन्सिडंट जाल्लो. त्या फाटल्यान परवरी एक जालो. कळ्ळें तुका? असो इन्सिडंट तर जावचें न्हू. हेजेर कंट्रोल दवरपा खातीर आतां खंय तरी बरोबर ते म्युनिसिपालिटीचे सगळें जाग्यार घालूंक जाय. म्हणजे कितें प्रिकॉशन मेजर्स आसता पळय न्हू ते सगळे म्युनिसिपालिटीन घालपाक जाय जाग्यार. आतां कितें हांगा वेपारी सगळे एक बिल्डिंगेंत चड खूब वेपारी जाले आनीकूय येतले म्हणून ते सगळे जाग्यार घालचेच पडचे म्युनिसिपालिटी. फायर सेफ्टी जाय. फायर सेफ्टी जायच जाय. आमी आतां आसा ते न्यू मार्केट कॉम्प्लेक्सान आहा आनी हांगसर जी सेफ्टी जी आहा फायराची ती आतां खंय कांयच दिसना सद्या पयलीं आशिल्ली सिस्टम. हाजे बद्दल तूं कितें सांगूंक सोदता? आतां न्यू मार्केट म्हटलें म्हण सांगता तुका, हें मार्केट 2012तलें, आज 13 वर्सां जालीं. न्यू कित्याक दिसता कारण शॉपां ऑक्युपायड नाशिल्लीं, कोणाक काय पडिल्लीं नाशिल्लीं तांकां दिवपाचें. आज कितें जालां की तें मार्केट शिफ्टींग हांगा जाल्लें आसा, कपड्याचें जाल्लें आसा, ते काकाणकरे जाल्ले आसा आनी हांगाचो फायर सेफ्टी हें आशिल्लो तांचो सिस्टम तो त्या टायमाचो आशिल्लो. परत 2023 इन्स्पेक्शन केल्लें, सायट इन्स्पेक्शन आमच्या फायर स्टेशनाचे सगळे ऑफिसर प्लस सीओ सगळे इंजिनियर आनी 2023 ते 2025 आजुनूय तो सिस्टम तसोच आसा. सकयल तो अनयूज आसा, सगळें कळमेल्लें आसा पायपा बिवपा. आनी आज मजें म्हटल्यार ग्रावंड फ्लोर प्लस फर्स्ट फ्लोर हो ऑक्युपायड आसा. वयरूय बी लायब्ररी आसा. जर उजो लागलो येदा काजेरीत जाल्यार हांचें कितें जातलें फाल्यां हें कोणें चिंतलां? कारण गोंयांत म्हाका दिसता हालीं 2-3 घटना अश्यो जाल्या उजो लागपाच्यो, लोकांची खूब हानी जाल्ली आसा. तेन्ना सरकार न्हिदला कित्याक तें म्हाका जाय. फोंडेचो सीओ न्यू आयिल्लो सीओ चीफ ऑफिसर हाणें आजून हांगा इन्स्पेक्शन केलें काय? म्हाका ताका 2-3 म्हयने जाले, पूण कितलेय म्हयने जावं फोंड्या मेन मार्केट हें आमचें आनी ह्या मार्केटान जे लोक आतां आमचे वेपारी आसा तशेंच आमचे जे लोक ग्राहक येता हांगा तांची सुरक्षा एक मेन आसा. जर उजो लागलो जाल्यार लोकांनी करपाचें कितें सांगात म्हाका? सेंटराक वयले
दिसता सेंटर हांगा खरो सेंटर वता आनी हाका खरो जाय सगळे फायर सेफ्टी आमी भोवले आतां पळयलें की सगळे कळमेन गेलां थोडे कितें पायपान ते कोणें चोरून व्हेल्या कितें केलें कोणाचो हांगा कांय पत्तो ना आता ना पत्ता ना कांय ना फक्त इलेक्शन येतकीर हांकां लोकांची याद जाता हे सगळे कळलेले आसा आनी आमकां ते कितें हांगा जालें न्हय जाल्यार कांय आमकां उपयोग ना कशें धांवपाचें आमी मागीर कितें करता आमकां काय कितें कळना सगळे कळमेलेले आहा ते सगळे सगळे कळमलेले आसा सगळीं पायपां पिड्यार जाल्ली आसा आनी सेफ्टी ना तेन्ना मातशें आमकां सेफ्टीची कितें तरी करून दिवप सरकारा कडेन सरकारान दिवपाक जाय म्हणजे आमी सरकारा कडेन विनंती करता ते सगळी पायपां कितें जालें ती कळमेल्या कळमेन सगळे पिड्यार जाता बंद आशिल्ले न्ही हांगा आनी यूज नाशिल्ले आतां आमी येयल्या म्हणजे ते चालू करपाक जाय न्ही कितें जावंक शकता शॉर्ट सर्किट जावंक शकता लायटीचे सुद्दां बरोबर ना आमचे लायटी बीन ती एकाचे डबल घेतलेली आसता सगळ्यांनी मागीर ती सेफ्टी आमकां जाय लायटीची आनी हे पायपाचे फायराचे फायराचे